हांवें कालूच सगळ्यांक रिक्वेस्ट केलेलो की जे सागर नायकाचे जे इन्सिडंट जाला आनी जी फॅमिली तेजी जी ट्रॉमान आसा तेजेर पॉलिटिक्स ना करचें म्हणून आनी पुलीस हे आपलें काम करता म्हणून आनी आमी पुलिसांचेर खंय तरी विश्वास दवरूंक जाय म्हणून आनी आयज म्हाका खूब समाधान मेळ्ळें की आयज पुलिसांनी जी मेहनत केली जे कार्य केलेलें आसा जे काम केलेलें आसा खरेंच त्या पुलिसांक सल्यूट कित्याक तेंच्यांनी आयज पुलिसांनी ही केस आसा ती क्रॅक केलेली आसा आयज ऑलमोस्ट आता 6 जाणांक धरलेले आसा टोटल 7 जाण आसलेले तेच्या भितरलो आनी एकटो आसा आठवो आसा जो पयलीं थंय स्थानीक आसलेलो तो आता ओडिसा आसा तेणें तांकां इन्फॉर्मेशन दिलेली अशें न्यूज येवपाक लागले आसा अशे 8 जाण आसा 8 जाणांक अरेस्ट जाताले ऑलरेडी थोडे जे गोल्ड आसा तेवूय रिकवर केलेले आसा सो हे सगळे रिकवरी हे सगळे जितली चोरी जाली सगळे जातले तेजे भितर म्हाका दिसता खरेंच हांव आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाक आनी ऑनरेबल होम मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा कितें ही जी केस आसलेली ताचो कसलोच प्रूफ नासलो कितेंच तांकां मेळनासलें एक ब्लायंड केस आमकां सगळ्यांक दिसलेली कितें ही सॉल्व जावपाना म्हणून खरेंच आमच्या PI मुर्मो गोवाच्या तशें आमचे DYSP मुर्मो गोवा आमचे SP आमचे DIG DGP हांकां सगळ्यांक वालोर कित्याक जी केस ब्लायंड केस आसलेली ती आयज तेंच्यांनी अरेस्ट केलेलो आसा आनी आमच्या नायक फॅमिली आनी मुरगांवा भितर एक समाधान मेळ्ळेलें आसा हांव हेच ऑपोजिशनाक विचारपाक सोदता जे बॉप मारता ते तांकां आतां वचून कितें म्हणपाचें आसता काल म्हाका वचून ते ब्लेम करतात आमदाराक ब्लेम करता अरे आमदारान कितें डेकॉटी केला आमदारान कितें तांकां हें केल्लेलें आसा आनी आयज ही केस सॉल्व जाली आतां कितें म्हणटाले ते आमदाराक क्रेडीट दितले कितें आमदाराक लागून बाबा ही केस सॉल्व जाली काय म्हणून आतां तांकां दिवपाक लाया मरे काल म्हाज्या नांवान बॉप मारलेले मरे आयज ती आमदाराक क्रेडीट दी पण आमकां क्रेडीट नाका ही केस सॉर्ट आउट करपाक फक्त पुलीस पाहिजे आनी पुलिसांक लागून आयज ही केस जालेली खरेंच आमच्या मुर्मो गोवा पुलीस स्टेशनाक आयज हांव सॅल्यूट करता तुमी कितली सिरियस घेतलेलो दिस डेफिनेटली म्हाका सोडून दी सिरियसनस द वे CMन जो आमचो होम मिनिस्टर तेणें जे सिरियसनस घेतलेले एवरी डे ते केसीच्या बद्दल ते फीडबॅक घेतालो हांव स्वता फॉलोअप करतालो कंटिन्युअसली CMा कडेन एवरी डे आनी जेन्ना ही क्रॅक जाली काल आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान स्टेटमेंट केलो आसा काल पयलीं 3 जाणांक धरले मागीर 5 जाण जाले आयज 6 जाण जाले आनी एकटो उरलो तो 7वो धरतले आनी तेजे उपरांत एक उरता तो 8वो धरतले आनी दे आर नॉट फ्रॉम गोवा ते सगळे भायले लोक आसा जो एकटो मनीस पयलीं बांगलादेशी न्हू आमचे इंडियन न्हू बट पयलीं जो एकटो भुरगो आसलेलो तो आमचो थंयसर काम